सगळ्या गोंयकारांक देव बरी सावधान उडयता। आयज आरजी सातांद्रे जे सगळे आमी एकठांय येयल्या फक्त एकाच कारणां खातीर, पोगो। आमचो आमदार MLA विरेश बोरकर हेणे 2022 ह्या पोगोचेर गोंयच्या एसेंब्लीन बील घातलेलें आहा, पूण आजून पर्यंत तेचेर सरकारान डिसिजन दिवना। तरी पूण आसतून तो आमच्या गोंयकारां खातीर एसेंब्लीन झगडत आसा। सगळे पयलीं आमी सातांद्रेन गोंयभर भोंवल्या, दारादारान भोंवल्या, लोकां पर्यंत जे मेसेज आमी पावयला की हे बिला बद्दल, आनी हें जे बील आसा पोगो बील तें आमी लोकांक पर्यंत पावयलां आनी लोकां कडल्यान आमी ओपिनियन घेतलां की हें तुमकां मान्य आसा काय ना म्हणून। लोकांनी आमकां हेजेर होकार दिवन आमी फुडें गेल्या। तशेंच लोकांचे सायनी घेवन हें बील तयार करून आमी एसेंब्लीन घातलेलें आनी आमकां आशा आसली केन्ना तरी आमकां हेजेर बरें उतर मेळटलें म्हणून। पूण 3 वर्सां पर्यंत आमचो MLA ह्या बिला खातीर झगडत आसा आनी ह्या सरकारान BJP सरकारान हें बील अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून सगळ्यांक सांगून हें टाळ्ळां आनी हेजेर कांय डिसिजन दिवना। आतां फाटली जी एसेंब्ली जाली आमची 2-3 दीस पयलींची, तेन्ना आमच्या MLAन प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन घातले आनी सगळ्या MLAक हें दिले, जे सरकारान एडमीट सुद्दां केले। पूण जेन्ना आमचो MLA विरेश बोरकर एसेंब्लीन जेन्ना उबो रावलो उलोवपाक, तेन्ना आमच्या CMान ताका डिनाय केलो की आपले पयले म्हणणें आयक म्हणून। पूण जेन्ना तेणें ताका रायट आसतना सुद्दां तेणें ताका रिग्रेट केलो उलोवपाक आनी आपले जे सांगलें तें बरेंच सांगलें तेणें की हो जो रायट गोंयकाराचो खंय तरी गव्हर्मेंट गॅजेटान बरयल्लो आसा, जे आजून पर्यंत लोकां पर्यंत पावना, तें तेणें उक्तावे केले आनी आमकांय बरें दिसलें खंय तरी आमचे गोंयकाराचो रायट खंय तरी बुकान जो बरयल्लो आसा तो लोकां पर्यंत कळ्ळो। मागीर आपलो विचार मांडपा खातीर आमच्या MLAन खूब प्रयत्न केलो आनी तो तितून सक्सेसय जालो। आमकां खूब प्रावड दिसता आमचो MLAचो, जो आमचो लोकांचो सातांद्रे जावं तशेंच गोंयकारांचो विशय तेणें कसो एसेंब्लीन मांडलो। आनी हें अशेंच आमकां मेळना की हे लोकां वरवींच आमी हें करूं शकला आनी हो जो आमच्या सातांद्रेच्या लोकांनी तशें गोंयभरच्या लोकांनी आमचेर जो विश्वास दाखयला तितून खंय तरी आमचो विरेश बोरकर सक्सेसफूल जाला अशें आमकां दिसता। आनी हेन फुडें आमी मागता की असोच लोकांचो आमकां साथ आसलो जाल्यार हें पोगो बील खंय तरी आमी पास करूंक शकतले। ताका लागून आमी चड आभारी गोंयचे जनतेचे तशेंच आमचे सातांद्रेच्या लोकांचे की आमकां तेणें असो तर सपोर्ट दाखयलो जाल्यार आमी हें खंय तरी आमचो जो विचार आसा तो लोकां पर्यंत परत पावोवन हें बील पास करून आमकां गोंयचे जनतेची मदत लागतली। हांव मागतां आमचो आरजीचो पंच जुलियस आल्मेदा हेज्या कडेन की तेणें आपले विचार मांडचे जे लोकां वरवीं ताकाय खंय तरी खबर आसा। देव बरी सांग येता सगळ्या म्हज्या मोगाळ गोंयकारांक भाव भयणांनो। तर आयज आमी हो प्रेस कॉन्फरन्स घेवचें कारण म्हटल्यार सगळ्यांक खबर आसतली ह्या दिसांनी एसेंब्ली चालू आसा। तर शुक्रारा दिसा बाब विरेश बोरकर आमचो सातांद्रेचो MLA आमच्या पोगो बिलाचे रेजोल्युशन मांडलेलें। तर जसो तो उबो रावलो ते वाचपाक, तुमी सगळ्यांनी ते ड्रामा तो सगळो पयलो आसतलो कितें केलो त्या BJP सरकारान तो। सो मुद्दमूच तुमकां सांगूंक सोदता, जेन्ना तो आमचो MLA बाब उबो रावलो वाचपाक
ताणें ताका ताबडतोब ताका सीएमान ताका स्टॉप केलो, म्हणजे ते एके भाशेन ताका दोळे मोठे करून ताका हॅरस केलो. जाल्यार तेणें ताका हें तो बील तो हें आमचें रेजोल्युशन तो वाचपाक वयतालो. इतलीं वर्सां सांगपाचें म्हटल्यार हे BJP सरकारान आमकां फटयल्यात. इतलीं वर्सां आमी हेज्या पयलीं आमी स्पेशल स्टेटसाक लागून झगडले आतां स्पेशल स्टेटस केला ती उशा पंदर. तर एक्चुली हें जें पोगो बील आहा तें आमी आमच्या स्वता आरजी आमकां सेल्फीश हेतून आमी हें करून आमी गोंयकारां खातीर विरेश बोरकारान आवाज उठयलो. 2022 सावन तो एसेंब्लीन झगडटा. ह्या पयलीं जायत्या लोकांनी आमची फोकाडां मारली, जायत्या आमी लोकांच्या दारांनी हें पोगो बील घेवन भोंवलेले. लोकांक अंडरस्टँड कित्याक लागून भोंवताले, हे जे पॉयंट्स आहा ते हे तर जाले जाल्यार आमकां गोंयकारांकूच फायद्याचें आहा, खूब फायद्याचें. आमी रायट्स ल्हव करून आमचे रायट्स आमी काबार केले, पण लोकांक ते अजून समजना. तर हांव मागता जे जायते आमचे हेटर्स आहात तांकां सांगता, हें आतां तरी तुमी मानून घे. पळय तुमी फ्रायडे पयलो आसो सीएमान खूद आपल्याच्या तोंडान सांगला जो कायदो ऑलरेडी तो हितून आहा म्हूण, हितून कायद्यान तो ऑलरेडी आहा. पूण इतलीं वर्सां आमकां ह्या सरकारान आमच्या दोळ्यांचेर पानां बांदून दवरल्या आनी आमकां अशेंच फुडें जायते जाणांनी आमचे फोकाडां मारल्या अनकॉन्स्टिट्यूशन. आतां तरी तुमी मानून घेतले जाल्यार हांव नको. तर हांव मागता गोंयकारांत आतां तरी जागृत जायात आनी हे पोगो बिलाक तुमी सपोर्ट करचो. हे आमच्या आरजीच्या फायद्याकूच न्हू, हे आमचे फॅमिलीक आरजी फॅमिली फायद्याक, हे सगळे गोंयकारां खातीर. आयज तुमी ताका कसो तेणें ताका मार्शल आउट करून ताका कसो भायर घालून पयला. असलो आमदार आमकां, असले आमदार आमकां एसेंब्लीन जाय. ह्या फुडें तर विरेशा सारके आनी 10-20 जाण तर MLA जाय जाल्यार कितले गोंयचे बरें जालें. आमी गोंयकारांक चिंतपाक जाय. जायते जाण फाटल्यान हे ऑपोजिशनाचे फोकाणां मारता, पूण तुमी चिंतपाक जाय ते पार्टी लेवल हे सगळे कुशीन धर आनी गोंयच्या हितेन गोंयच्या मनान हे गोंयकारपणाच्या मनान फुडें येय आनी सगळ्यांनी मुद्दम हे बिलाक सपोर्ट करचें म्हणून मागता गोंयकारांत. हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे ऑपोजिशन लिडर जे आसले जेन्ना आमचो विरेश बोरकर जेन्ना स्पिकरा कडेन झुजतालो, कित्याक ताका ते उलोवंक दिनासले, सो तो स्ट्रगल जातालो. तुमी पळयलां आसतलें कशें ते ताका सगळे चेंचताले, सगळे हाडे BJPचे MLA कशें ताका हांव घेताले, कशें ते तुमी पळयलां. सो तो उठोन खरें हांव ताका सॅल्यूट मारता. आयज तो न्हय फकत सांत आंद्रेच्या लोकां खातीर पूण आख्ख्या गोंयच्या गोंयकारां खातीर तो झुजलो आनी तेणें हें सॅक्रिफायस त्या दिसा तेणें केलो. तो ताका तेणें मार्शल आउट केलो, तुमी तो कसो तो पळयला. तर त्या वेळार खूब जाणांनी तमाशा तेजी पयली थिंगार, पूण थोड्याच जाणांनी ताका सपोर्ट दिलो, ओपनली सपोर्ट दिलो. खरेंच हांव तांकां काळजा मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तांणी दाखयलें आपल्याचे भितर काळजान गोंयकारपण आहा म्हणून थोड्यांनी. तर भोव करून हांव थँक्यू म्हणटलो बाबा ऑपोजिशन लिडर आमचो युरिया आलेमांव आनी दुसरो आमचो वेन्झी वेगस हेका. तशेंच हेरूय थोड्यांनी इनडायरेक्टली डायरेक्टली सपोर्ट दाखयलो, तांकांय हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनीक मागता गोंयकारांताय हे पोगो बील खऱ्यांनीच तुमकां आतां तरी समजोवपाक जाय आनी समजोवन घेवचें जाता तितले बेगीन समजलें जाल्यार बरें जातलें. कित्याक ना जाल्यार ह्या फुडें आमी गोंयकार काबार ऑलरेडी आमी काबार जाल्ले आहा, 80-90% हे सारकेच काबार जातले. तर मागता गोंयकारांताय एकठांय येवपाक आनी हे बिलाची मातशी नॉलेज घेयाय. कित्याक हें बील तर जालें जाल्यार हें पळय आमच्या फुडाराक आमचे जॉब्स आनी आमची लँड हें सगळें आमी सेव करूंक पावतले. ना जाल्यार ते केन्ना जावचें. एक्चुली हें बील कायद्यान आसलें पूण हें कोणाकूच खबर नासली, पूण हें विरेश बाबान मनोजान आनी आमच्या विश्वेशान हें हायलायट करून गोंयकारांक दाखयलें. पूण जायते जाणांनी आमची फोकाडां मारली. पूण आतां तरी तुमी जाणून घे, हे इतलीं वर्सां सरकारान ह्या गव्हर्मेंटान आमच्या दोळ्यांचेर पानां दापून आमकां लिपोवन दिली. तर आतां हो हें जें पळय आहा तें इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आनी वेव्हारान घालपाक जाय. देव बरें करूं. सगळे म्हज्या प्रेस भावांक देव बरी सांज हांव दितां. आनी हें प्रेस घेवंक कारण आमच्या सांतांद्रे MLA पासत MLAक लागून आयज तो पोगो बिला लागून बिला पासत तो 2022 सावन एसेंब्लीन वावुरता. आनी एक एसेंब्लीन तेणें बील घातलें पूण तें पास करूंक ना. देखून आयज हे पावटी शुक्राराक तेणें इतल्या नेटान सगळ्यांक MLAक तें बील दिवन तेणें फुडाकार घेवन तो मुखार सरलो. आमच्या CMान सांगलें हें बील ऑलरेडी आहा म्हणून, पूण ताका तेणें रिस्पेक्ट दिनासतना भायर घातलो. आमच्या MLAक हांव सलाम मागतां. ते एकलो MLA आरजीचो MLA जावन तो झुजलो, तशेंच आमच्या सांतांद्रे लोकांक हांव
दिनवासता कित्याक कांयच तेंच्या वोटांक लागून आमकां MLA फावो जालो आनी तो सांतांद्रे पासत न्हू पूण आख्या गोंया पासत चुस्ता शेतां भाटां पासत आनी तशेंच जायत्यो प्रोजेक्ट सांतांद्रेन येवपाची आमचो पेरेश बोरकार नाचलो जाल्यार आनी हे फावटी आमी नेटान वावरूंक ताका निवडून हाडूंक आमी वावरूं. निमाणें एक हांव आमच्या सांतांद्रेच्या लोकांक सांगूंक सोदतां की आयज जे आमचे जागे खंय तरी राखून आसा ते फक्त आमचो MLA विरेश बोरकराक लागून. तो जी झूंज तेणें आयज लोकां खातीर दिल्ली आसा एसेंब्लीन त्या खातीर हे आमचे खंयचे आमची शेतां आमचे दोंगर जावं आमची भाटां बिनी खंय तरी आमकां दिसता ती फक्त आमच्या MLA नाजाल्यार जर आमचो MLA विरेश बोरकर आमचो खामो कसो ह्या जाग्यार भाटा जावं शेतां खातीर उबो रावनासलो जाल्यार हें आमकां आयज दिसची नासलें. हे जे रस्त्या सायडीन जितले आजुनी जी तोडी उरल्या सुरल्या ती जर राखून दवरतले जाल्यार ही झूंज आमकां फुडें व्हरचीच पडटली आनी ह्या झुंजेन आमकां सांतांद्रेच्या लोकांची खास करून गरज लागतली. आनी जसो तुमी 2022 जो आमकां मोगान सपोर्ट दाखयला तसोच हेन फुडें 2027 असो जो आनीक आमकां बरे भशेन लोकांनी सपोर्ट दिलो जाल्यार खंय ना खंय आमकां हें जैत मेळटलें. आनी एक सांगूंक सोदतां जे इंटरनल जितले रोड आसा जे प्रपोज रोड म्हूण दाखयल्या 10 जावं 15 मिटर हे जर 10-15 मिटर रोड इंटरनल जर वाडले जाल्यार आमचे जी रस्त्याक कशी कपेलां देवळां घरां ही जर डेमोलिशनाक गेली जाल्यार आमची अस्मिताय जी म्हणटा आमी खंय उरतली. आनी ही राखून दवरतले जाल्यार लोकांक खंय तरी एकठांय येवचेच पडटले ना जाल्यार हें पॉसिबल ना. कित्याक आयज जो होप उरला तो फक्त आमच्या गोंयचे जनतेचो सांतांद्रेच्या लोकांचो. लोकांक आमकां शाबासकी दिवची वाडटा की आमी जितले रेव्होल्युशनरी जे घरांनी गेला आमकां थंय लोकांनी मोग दाखयला आनी त्या मोगा खातीर आमी खंय तरी ही झूंज चालू दवरल्या आनी अशीच ही चालू उरतली जितलो तुमी आमकां मोग दितले. देव बरें करूं म्हणटा.